प्रितीच्या भावा भयणीनू, तुमकां जोन एकल्याक ह्या मिसा बलिदानात मायमोगाचो येवकार. हे मीस भेटयता तुमच्या जोन एकल्याच्या इंतेसा पासून. अदीक करून मागुया जी आमची भावा भयणां पिड्येंत आसात, कश्टांत आसात, वळवळ्यांत आसात, तांकां बरी सावधानी भलायकी आनी गरजेवंतांक देवाचो आदार. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. मोगाळ भाव भयणीनू, हे पवित्र रितीन फावो ते परिवांटो घेवचे खातीर आमी आमची पातकां वळखून घेवया. काळजांत तावन दूख धरतल्यांक बोगसोने देवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूतकर, सोम्या काकूतकर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूतकर, क्रिस्ता काकूतकर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्यांक बसलाय. सोम्या काकूतकर, सोम्या काकूतकर. सोर पदवेदार देव, आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावो. आमेन. महिमा देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टार संवसारी. सर्वेस्परा देवा, स्वर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, तुका दिनवाजता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळे, तूं संवसाराचे पाप काडताय. आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्यांक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलाय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवनाका. बगर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदां जेवशी कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. जानवायाच्या पुस्तकावेले वाचप. मरण देवान करूंक ना, जिव्याचो नाश करूंक ताका आवडना. सगळे ताणें रचला, ते वर्तूचे म्हूण रचला. संवसारांतली रचना भलायकेन भरलेली, ताचे सवे मरणादीक वीक मेळचे ना आनी पृथ्वीमेर नरकाची पदवी चलना. कित्याक प्रमाणीकपण केदींच मरना. देवान मनशाक अमर केलो. आपणाच्या सेवा सारको ताका रचलो. देवचाराचे नाटकायेन की संवसारांत मरण हाडले. ताचे बागेली ते चाकतले. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. अंतर्गीत आमचो जबाब. आमी तुका वाखाणथांव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारले. आमी तुका वाखाणथांव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारले. हांव तुका वाखाणता सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवारले आनी म्हज्या दुस्मानांक म्हजें वयर नाचूंक दिवंक नाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो नरकांतलो वाटायलोय. फोंडांत देंवलोल्या मदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिली. जबाब. आमी तुका वाखाणथांव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारले. सर्वेस्पराच्या भक्तानो, ताका स्तोत्रां गायात. तो पवित्र म्हूण उगडास धरात आनी ताची स्तुती करात. ताचो राग
खिना भितर ना जाता, पूण ताचें भोवलेपण जिवीतभर तगता. जरी रात काडली दुखां गळोवन, तरी फांत्या पाऱ्यार संतोशान उल्हासता. जबाब: आमी तुका वाखाणथाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारले. सर्वेस्परा, म्हाका आयक, म्हजी काकळूत कर. म्हाका पाव सर्वेस्परा. दुखांत रड्यांत काडथालो दीस तुज्या आदारान आतां उठता नाचता. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा, तुका दिनवासलो निथे काळी. जबाब: आमी तुका वाखाणथाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारले. भाग्यवंत पावलोन करिंदकरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या चिटीवेले वाचप. भाव भयणीनो, जशी तुमी सगळ्यांत पयलीं मुनगे भावार्थान उलोवपाचें हुशारकायेन, जानवायेन, सगळे जतनायेन आनी तुमी आमकां दाखयल्या प्रिती मोगान, तशीच ह्याय उदार काळजाच्या कामांत पयली जायात. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी बरी वळखतात. ताचे दुर्बळकाये वरवीं तुमी गिरेस्त जावच्याक तो गिरेस्त जावन तुमचे पासत दुर्बळ जालो. दुसऱ्याच्या गरजांक पावंक तुमी आपटो थोपटोनचे अशें हांव म्हणिना, पूण म्हणूंक सोदता तें हें: तुमकां आतां चड आसा तांतलें काडून तांच्या गरजांक तुमी पावात, आनी एक दीस तांकां चड आसतलें तांतलें काडून ती तुमकां तुमच्या गरजांक पावतली. अशी सगळ्यांची तीच गत जातली. तर अशें बरयलेलें आसा: जाका चड आसा ताका आगळें जावंक ना, आनी जाका थोडें आसा ताका उणें जावंक ना. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरण परजळायलें. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. अध्याय 5 ओळी 21 ते 43. जेजू परतून होड्ड्यार चडोवन दर्याचे पलतडी वयतोच लोकांची व्हड उरपस ताचे सरशी एकवटली, आनी तो दर्याचे थडेर आसलो. तेन्ना जायरूस म्हणलोलो देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यांतलो एकलो आयलो आनी ताका पळोवन ताच्या पांयां पडलो आनी ताचे कडेन एक व्हड उपकार असो मागोंक लागलो. म्हजी धूव मरणाचे तारणेर पावल्या. ये आनी तिचेर तुजो हात दवर. तिका बरी कर, तिका वाचूं दी. आनी तो ताचे बरी गेलो. पुष्कळ लोक तांचे फाटल्यान वयतालो आनी ताका चेस्तालो. 12 वर्सां रक्तपात जाल्ली थंय एक बायल आसली. सबर वैजांच्या हातांत जायते दूख भोगून आनी सगळे आपले दुडू खर्चून तिका कांयच गूण पडोंक नसलो, पूण आदीक पश्ट जाताली. जेजूची खबर आयकून ती लोकां मदल्यान ताचे फाटल्यान गेली आनी ताच्या आंगवस्त्राक तिणें हात लायलो. ताच्या आंगवस्त्राकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातली अशें ती आपणा भितर चिंताली. आनी रोकडीच तिच्या रक्ताची झर सुकली आनी आपूण पिड्यांतली बरी जाली म्हूण तिच्या जिवाक भोगले. पूण आपले भितरलो एक गूण भायर गेलो म्हूण आपणाशीच वळखून जेजू लोकां वाटेन वळोन विचारतालो,
म्हज्या आंगवस्त्राक कोणे हात लायलो? आनी ताच्या शिसांनी म्हणले, लोक तुका चेस्ता म्हूण तूं तर पळयताय, आनी तरी म्हाका कोणे हात लायलो अशें म्हणटाय. पूण कोणे हे काम केलें तें पळोवंक तो भोवती नदर मारूंक रावलो. तेन्ना आपणाक घडलां तें वळखून ती बायल भियोन आनी कांपून लागीं आयली आनी ताचे मुखार सरपटली आनी सगळें खरें तें तिणें ताका सांगलें. ताणें म्हणलें, धुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. शांतीन वच आनी तुजे पिड्येंतली मेकळी जा. तो उलयता थंयच आसतना देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यागेर थावन धाडलेले मनीस पावले आनी तांणी म्हणलें, तुजी धूव भायर पडली. गुरुजीक आनीक त्रास कित्याक दिताय? पूण जेजून तांणी म्हणलोलें तें आयकून अधिकाऱ्याक सांगलें, तूं भियो नाका, भावार्थ मात धर. आनी ताणें पेद्रू, जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव हांचे भायर कोणाकूच आपल्या फाटल्यान येवंक दिलें ना. अधिकाऱ्याच्या घरांत पावतोच जेजून बोबाळ आनी लोकांचे रडणे आनी जायतो विलोप देखलो आनी भितर वचून तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक आकांतात आनी रडतात? चेडूं मरोंक ना, पूण तें न्हिदलां. आनी लोक ताका हांसोंक लागलो. पूण तांकां सगळ्यांक भायर घालून चेडवाच्या बापायक आनी आवयक आनी आपल्या सांगात्याक घेवन चेडूं आसुल्ले थंय भितर गेलो. आनी चेडवाच्या हाताक धरून ताणें म्हणलें, तालिथा कुम, म्हणगे चेडवा, तुका सांगता, उठ. आनी रोखडेच चेडूं उठलें आनी भोंवंक लागलें. ताका 12 वर्सां आसलीं. लोक अजब जावन भारी थटकलो आनी कोणाकूच हे गमोना जावंक जेजून जडजडीत फरमायलें आनी चेडवाक कितेंय खावंक दियात म्हूण सांगलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाने तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणींनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी 2 गोश्टी आयकल्यो. एक म्हळ्यार जायरूस नांवाचो हो अधिकारी जो आपल्या धुवे पासत जेजू लागीं येवन विनंती करता. जेजूक तो म्हणटा, तूं यो आनी तिका स्पर्श कर, म्हणजे ती बरी जातली. दुसरे सुवातेर ही आस्तोरी जी पिडेंत आसली, 12 वर्सां रक्तपात तिका जातालो आनी ती आपल्या मनांत जेजूर भावार दवरून जेजूच्या आंगवस्त्राक स्पर्श करता आनी आपल्या पिडारोगांतल्यान बरी जाता. मोगाळ भाव भयणींनो, जेजू आमकां जोन एकल्याक आपणाशी आपयता. ह्या मिसा बलिदानांत आनी खेरीत जेन्ना आमकां गरज आसा, आमच्या पिडयेंत, आमच्या कश्टांत, आमच्या दुखांत, आमच्या आडखळी अडचणींत ताका उलो मारल्यार तो आमकां आपलो आदार, काकूळट आनी दया दाखयता. आपलो मोग उक्तो करता, आमकां बोगसोने दिता. फकत आमी आमची काळजां मनां उक्ती दवरून आमी आशेन रावंक जाय ताच्या स्पर्शा पासून. जशें ह्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलें, त्या अस्तरीन जेजूक स्पर्श केलो आनी ती बरी जाली आनी जेजून त्या धाकट्या भुरग्याक स्पर्श करून ताका नवें जिवीत दिलें. तेच भाशेन जेजू रावता आमकां जोन एकल्याक आपलो मोग उक्तो करूंक, आमकां भलायकी दिवंक, आपलो सांगात दिवंक, आमच्या आदाराक पावंक. तर मोगाळ भाव भयणींनो, ह्या मिसांत आमी वांटो घेतना मागुया जेजू लागीं ती कृपा की सदांच आमी आमचे काळीज आनी मन तांकां
ताका आत्रेकून धरून ताच्या मोगाचो आनी दैवीक अनुभव घेवंक ह्या मिसात आमी ताचे लागीं बळ मागुया. आमी भावार्थाची उच्चारणी करूया. सोतमंता देवा, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आमकां मोरेतान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्यान बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्यांची मनसुबी करून येतलो. सोतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचे जिवंतपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, मागोय आमच्या गरजां पासत, खेरीत पवित्र सभे पासत, फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक पासत, सगळ्या कार्डिनल बिस्मा, याज्ञीक आनी मटवाशान पासत देवान तांकां आपल्या कुरपेन भरून देवाची येजवण लोकांक उक्ती करूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. मागुया सगळ्या आमच्या राजकीय फुडाऱ्यां पासत, आमच्या देशाच्या सरकारा पासत, तांणी देवान दिल्लेली पदवी आपल्या स्वार्था पासत न्हय पूण लोकांच्या बरेपणा पासत आनी सेवे पासत निस्वार्थीपणान लोकांक आदार दिवंक तांकां देवाची कृपा मागुया. मागुया सगळ्या आमच्या कुटुंबा पासत, कुटुंबीक जिवेची येताना देवाच्या येवजणे प्रमाणे मोगान, सोंसणिकायेन, शांतीन, भोगसोन्यान एकामेकाची सेवा चाकरी करूंक, एकामेकाक आदार दिवंक आमकां जनेकल्याक देवाचें बळ मागुया. मागुया आमच्या पिडेस्त भावा भयणी पासत जे हॉस्पिटलांनी आसात तांकां देवान आपल्या पवित्र स्पर्शार बी पेकोनी फाव करची म्हूण मागुया. मागुया भुरग्यां पासत, तरणाट्यां पासत देवान तांची मनां उजवाडूंक, खेरीत जांकां नोकरी ना तांकां नोकरी फावो जावंक, भुरग्याचे देणे फावो जावंक, खेरीत जी आडखळी अडचणींत आसात तांकां देवान आदार दिवंक तांचे पासत आमी मागुया. जी जाणटे पिरायेर पावल्यात तांकांय देवान आपल्या कुरपेन आनी आशिर्वादान भरूंक तांकां कुडी आत्म्याची भलायकी मागुया. आदीक करून जी गरजेवंत भाव भयणां आसात, वेगवेगळे तरेची गरजो आसात, तांच्यो त्यो देवाच्या आदीन करून देवाची कृपा आनी आशिर्वाद तांकां फावो जावंक म्हूण मागुया. दोयाळ बापा, ही आमची मागणी दोळें नायक आनी तुजे कुशा प्रमाणे तूं आमच्या आदाराक पाव. आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक
आमच्या निराख्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेश्वर मानून घेऊ. तेव्हा तुझ्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्कारांक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा. हे आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरांत उबारतां. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयले आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आम्हा सोमेस्तांक जिवीत सासनाचे. आपल्या महिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरलाय तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नांवी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कश्ट मरून सोसूंक वयच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकांचे बॉक्सोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भावा भयणांची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मोरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान जुजय तिचो पोती, भाग्यवान धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपाटो ग्रायज आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगस
आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिविता सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सरपातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजे शासनाच्या शासनाक. सौम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणले, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनाक. आमेन. सौम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमी खुशालकायेन एकमेकाक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकृत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकृत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांक आपयल्या ती सगळे आमी सुभागी. सौम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सर्वेस्वर आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरू. हे पोरी सदां तुका मोगान एकवटून सासनांक तोखतात तसलो फळ आमी काडू. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगळा भाव भयणून, देव बरो दीस तुमकां.